समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. दया कर तुमची मोबाईल फोनां बंद दवरा. आतां आमी उबे रावन आयचे मिसाचें बलिदान भेटोवचो येजक बाब प्रदीप आनी दियोकान पेड्रिकाचो गायन आदारीत स्वागत करया. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. देवा सर्गांनी संवसाराच्या रचणारा अंतराच्या सुकण्यांक पोसताय, बागेंतल्या फुलांक सोबयताय आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक वेळार पावस धाडन पृथ्वी परबळीत कर्ण आमच्या वावराक फळ दिताय. तुज्या कृपेन आनी आमच्या परिश्रमान
आमच्या शेतांनी जाल्ले हे नवे बात आज आमी तुजेशी हाडून आयल्या. तुका आमी अर्घां दिता. ताचेर तुजे आशीर्वाद घाल म्हूण आमी नम्रतेर मागता. हे पवित्र केल्ले बात सेवल्ली आमी तुजी भुरगीं तुज्या आशीर्वादांनी भरू. एकवटान जियोवन आमचे माये संगी एक दीस सर्गार रूप बगोवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाग्यवंत कुर्साच्या जैताचो संभ्रम. आज आमी जेजूच्या भाग्यवंत कुर्साच्या जैताचो आनी सायबिणीच्या जल्मा दिसाचो आचरण करता. कुरीस एका काळार कश्टांचो गुर्त जावन आशिल्लो. तोच कुरीस आतां आमकां जैताचो आनी साल्वासावाचो गुर्त जावन आसा. क्रिस्तान आमकां ताचे सरशी कुर्साद्वारे एकठांय केला. सायबिणीच्या जल्मा दिसा आमी उल्हासता, कित्याक तिजे तावन देवाच्या मोगाची मांडावळ आमकां सडवणेची वाट दाखोवन दिल्ल्या खातीर आमी उल्हासता. मंदिरात आयल्या, कुटुंब जावन जमल्या, संतोषान उल्हासान बापा वंदिता. स्तुती तुजी करता, काळजांत हांव दिनवासता, उपकाराक अर्घां दिवन महिमा गाता. बापा मंदिर तुजे, घर आमचे मागण्याचे, आत्मीक पोषण दिवचे, सर्गी वाट दाखोवचे. मंदिरांत आयल्या, कुटुंब जावन जमल्या, संतोषान उल्हासान बापा वंदिता. स्तुती तुजी करता, काळजांत हांव दिनवासता, उपकाराक अर्घां दिवन महिमा गाता. मंदिरांत आयल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो, मोरये बरी बरवशाचे दिवे जावन सोम्याक अर्घां दिवन ताच्या रासांत परजळण ताका महिमा दिवया म्हणलो संदेश आज आमी व्हरून पळोवन आसा. मोरये बरी आमी दिवो जालांगी आमच्या कुटुंबांत, मोरये बरी आमच्या समाजांत आमी दिवो जालांगी, या राज्यांत या राष्ट्रांत आनी आमच्या हर एका जिविताच्या मेटांनी देवाचे दिवे जावन चल्ल्यांगे म्हणलो विशय आज आमी चिंतूंक आसा. चलत्या जिवितांत हे करूंक चुकलेल्या खातीर आतां मौनपणी रावन बोक्साने मागया. आमची अस्कत काय आमचे उणेपण वळखून घेवन सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आले तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुणी हांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसरून वायटा धरून आनी बरें सडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच संवकार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करू. आमची बातकां बगसून आमकां सच्या जिविताक पावो.
विचाराया सरपद वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवाक वासो आम्ही तुका वाकडता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन रातोया हे मिसाचे बलिदान नॉर्मा डिसोजाच्या आत्म्यापासून भेटोवचें जावन आसा देव ताची पातकां बोगसून ससन विशय तिका लाबून दी म्हणून आमी मागया प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतान उबारलोय आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिनपण भोगचें म्हणून अगणे जानवायेन आनी मोगान तुवें थारयलय हो गोट वळखून तुजो अपरमीत मोग आमी वाखणता आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस ओडमून आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सुख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवा चलयता सासनाच्या सासना आमेन गणन पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी इस्रायल पर्जा होर दोंगरांतून भायर सरलो आनी येदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली ती देवा आनी मोयजे विरोध उलोवंक लागली म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडलें आरण्यांत मोरूंक हांगा काण्णां उदाक ना आमकां ददोशी करिनातल्या ह्या खणाचो आमकां कांटोळो आयला देखून सर्वेस्परान लोकां मोदें विकाळ सोरोप धाडले ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायतीं मेलीं तेन्ना लोक मोजेसशी आयलो आनी तांणी म्हळें आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पातक केलें ह्या सोरपाक आमचे मदलें काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर देखून मोयजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार सोरोप साबलेल्या व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वांचतली देखून मोयजेन एक पितूळचो सोरोप केलो देवाचें उतर हें
देवान किते केला ते केदीस विसरनाये देवान किते केला ते केदीस विसरनाये ऐक मुझे पुढचे मुझे शिकोवचे देवनाय हांव कितें सांगता ताका कांदे वो पारिनी मुझे तोंड हांव उगडटा पुर्वेले गूट आतां तुमकां उगडापे करता देवान कितें केला ते केदीस विसरनाये तांचे मदें संहार जाताना देवाक ती सोदूंक पडली बोक्सांनी मागून तांचे दर्शन सोडूंक ती आशेली सर्वेस्परस आमची खडा अति उन्नती वसामचे तारा अशें म्हूण उगडासा हात केले देवान कितें केला ते केदीस विसरनाये देवान कितें केला ते केदीस विसरनाये साम पावलून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावां भयणीनो जेजू क्रिस्त सैमान देव तरी त्या समान संपणाक तो लोबदोन रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपण खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें अशें ताणें कुशी वेली बागवाजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी देवाचें उतर हें देवाचे वडुकार आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता ये क्रिस्ता तुवें तुझ्या पक्षावरवी सोडयलाय सगळो संसार हालेलुया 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 सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या जेजून निकोदेमाक सांगलें सर्गीन थावन देवून आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना
जसे मोयजेन आरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक साश्टीक जिवीत लाभतलें. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका साश्टीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. देवाचे उतर हे. वाकोडी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो, तुमकां सर्वांक मोरयेच्या जननाचो फेस्ताचो उल्हास पाठयता. सगळीं आसा पळया. हांवें सगळ्यांक विश केलें, कोणी म्हाका फाटीं विश करना. विश यू ऑल अ हॅपी फीस्ट ऑफ द नेटिविटी ऑफ मेरी. देव बरें कर. मोरी बोरवोशाचो दिवो. मोरी बोरवोशाचो दिवो आमच्या कुटुंबाच्या, आमच्या समाजाच्या, आमच्या इगर्जमातेच्या दिवटोनेर दवरून सौम्याच्या राजांत परजळण ताका महिमा दिवया म्हणलो संदेश आयची देवस्तुती आमकां दिवंक आशेता. मोरये बरी बोरवोशाचो दिवो आमच्या कुटुंबाच्या, समाजाच्या, इगर्जमातेच्या दिवटोनेर दवरून सौम्याच्या राजांत परजळण ताका महिमा दिवया. आज 5 संभ्रम आमी संभ्रमता. हो 5 संभ्रम मात्र नाही, आमच्या कुटुंबाच्या, भावार्थाच्या, चरित्रेच्या, महत्वाच्या 5 सताचेर आमी आज नियाळ करता. पयलें, मोरयेच्या जननाचो दिवस. मोरयेचें जनन आमच्या साल्वासावाचें फांतें म्हणून कळयता. दुसरें, कुटुंबाचो दिवस. कुटुंब देवान आमकां दिल्लें वर्तें आनी पयलें देणें म्हणून आमकां दाखयता. तिसरें, चेडू भुरग्यांचो दिवस. चेडू भुरग्यांक वा स्त्रियांक मानान, गानान आनी मनसुगायेन लेखल्यार मात्र आमकां आमचे सभेक एक मान आसा म्हणून दाखोवन दिता. चवथें, नव्या बेळ्याचो दिवस. दिसभर ग्रास भुमीन आमकां दिला, त्या खातीर आमी देवाक अर्घां दिता. आनी ह्या भुमीक मानान, मोगान लेखल्यार मात्र आमची अस्मिताय आसा म्हणून दाखोवन दिता. पांचवें, केनारा क्रिस्तवांच्या भावार्थाच्या साक्षेचो आनी तांच्या कुटुंबा खातीर तांणी केल्ल्या त्यागाचो आमी उडास काडटा. जर आज तो भावार्थ आमी उखलून धरला तर, ती संस्कृती उखलून धरल्या तर, ती भास आमी जीव दवरल्या तर तांच्या रक्ताक मोल आसा म्हणलें दाखोवन दिवचें, आपोवन दिवचो एक अवकाश जावन आसा. कळ्ळें गी? कितलो संभ्रम आज आमी करता? इल्लें सांगा. 5 संभ्रम आज आमी आसा करता. उडास तुमी केदाळा दवरी जाय. सप्टेंबर 8 म्हणटा आसतना ही 5 संगती आसात. पयलें, मोरयेचें जनन. मोरयेचें जनन एक आकस्मीक न्हय, ते एक योजन. मोरयेचें जनन एक आकस्मीक न्हय, ते एक योजन. संवसाराच्या सुरवेर जावनूच देवान तिका निश्कळ जावन आपणाच्या पुताची आवय जावन विसलें.
ते निष्कळपण ते विश्वासी जिवीत हांव सोम्याचे चरण दासी तुझ्या शब्द प्रमाणे जाव म्हणल्या उतरान तिने विंसले. ते निष्कळपणाचे विश्वासी जिवीत जिनियाच्या हर एकाच्या जिविताच्या मेटांनी विश्वासपणान तिने जागोवन दवरले. ते विश्वासपणाचे जिवीत ते निष्कळपणाचे जिवीत कितें म्हणून आपणाच्या निस्वार्थी सेवेन तिने ते दाखयले. जेजू जल्मातावन सरकार वेता म्हणसर ताका सांगात दिवन त्या सांगतपणांत म्हजे निष्कळपणाचे विश्वास आसा म्हणून तिने दाखयले. तेंच विश्वासपणाचे निस्वार्थी जिवीत शिसांक सांगात हाडणं मागण्यांत पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तयाराय करण त्या तयारायेंत विश्वासपण आसा म्हणून तिने दाखयले. त्या कारणा खातीर जेजू आपणाच्या मोगाच्या शिसा जुवांक अशें म्हणटा, ही तुजी माता, ही तुजी माता. त्या दिसातावन आज पर्यंत म्हणसर मोरयेन जावं ती लुडसांत, जावं ती गौदलुपेंत, जावं ती फातिमांत, जावं ती वेलांकणींत सांगचे इतलेंच, जे कितें म्हजो पूत सांगता तें तुमी करा. जे कितें म्हजो पूत सांगता तें तुमी करा. आमच्या निष्कळकायेच्या विश्वासी जिवनांतच आमचे वडपण आसा म्हणलें फेस्त आज आमकां आपोवणें दिता. दुसऱ्यान कुटुंबाचो दिवस 2011 इसवेंत भिकारनाकट्टेच्या जेजू बाळकाच्या फेस्ताच्या आदल्या दिसा राती 10 वरार जाल्लें एक गडीत सर याजक भाऊ आनी स्वयंसेवक कदलां घालून आसले फेस्ताच्या तयारेक. सोडून 10 वरां राती जाता आसतना इल्लो विशय घेवंक आमी सगळे बसल्या आनी सगळ्यांक थंड पिवन आनी पापस दिल्ले. सगळ्यांनी घेवन संतोषान खावन आसता आसतना थंय आसलो एकलो मानेस्त मात्र कितेंय घेनासतना थंयच वगत बसून आसलो. ते दळा ताका याजक अशें म्हणटा, बाबा कित्याक तूं घेनाय? ते दळा ताची जाप ही जावन आसली, म्हज्या घरा म्हजी आवय, म्हजी बायल आनी म्हजे 3 वर्सांचे धाकटे भुरगें म्हाका राखून आसा. रातीची 10 वरां हांवें केदाळाय कुटुंबा सांगाता नासतना जेवलें ना, केल्लें ना, उदक पियेल्लें ना. त्या खातीर हे म्हणटा आसतना आनी एकलो व्यक्ती थंय बसून आसलो अशें म्हणटा, म्हाका घरावेचें म्हळ्यार येमकोंडाक गेल्ले बरी. हेने हांवें बायलेचें आयकचंय, हेने हांवें आवयचें आयकचंय. त्या खातीर सगळो दीस हांव भायरच आचारसिता, संभ्रमता, भायरच रावता. 2 दृश्टांत विभिन्न अनुभव, एकांत समाधान सोडूंक त्याग आनी एकांत तशेंच तें सोडूंक त्याग. जेन्ना जेजू 12 वर्सांचो आसता आसतना पयले पडी तेंपलाक येता. तेंपलांत तो चुकता आनी मोरी आनी जुजे दोगांय 2 दिसांची वाट चलोवन पावल्यांत शेकी पळयतना जेजू ना. पुरो जाला, तांकां फाटी वचोंक मन ना, पूण ती फाटी येतात आनी जेजूक ती भेटतात. जेजूक भेटलेंत आवय कितें म्हणटा, पुता तुवें कित्याक अशें केलें? पळया जेजूची जाप. कितें? म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें रातचें सामानय गी. कित्याक तुमी म्हाका सोदला? साट्ट करून मोरी ताका 1-2 दिना. मोरी कितें म्हणटा? पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? तें कितें तिका समजोना तें तिच्या काळजांत तिणें जागोवन दवरलें. तितलें मात्र न्ही, पवित्र पुस्तक म्हणटा त्या दिसातावन 12 वर्सांच्या प्रायेतावन 30 वर्सां म्हणसर जेजू खालतो जावन आपणाच्या आवय बापाय सांगाता तो जियेलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यांत आनी कुडीन वाडलो. जेजना खाना शहराच्या त्या काजराच्या माटवांत वायन उणो पडटा. जेजूचो वेळ जावंक ना तरी आपणाच्या आवयच्या उतराक खालती मान घालता
आनी तो थंय अजाप करता. जेन्ना जेजू कुर्साची वाट समकत आसतना, कुर्साचे वाटेर तो वेता आसतना मोरता पर्यंत मोरी तिचे सांगाता ताचे सांगाता थंयच रावता. एक व्यक्ती अशें म्हणटा, एका मनशाक ताच्या जिवितांत कितलेय आस्त ग्रेस बदीक आसूं दी, जर ताका कुटुंब ना तर तो एक अनाथ मात्र. आमकां कुटुंब आसा, आवय बापाय आसात, आमकां सगळें आसा, पूण आज ते मुजे सांगाता आसा गी, खंय मुजे सांगाता कुटुंब आसा गी ना म्हणलें विचार करूंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता. तिसरें, चेडू भुरग्यांचो दिवस. 2020 ढाकाच्या राजशाही म्हणल्या एका शहरांत जाल्लें एक धाकटें घडीत. एक गोणी आसली, रक्तान बुडोवन आसली आनी खावळो ते कोंकण खावून आसलो. शेकी थंय आसले सगळे युवक सांगाता मेळटात, कावळ्याक धांवडयतात, त्या गोणयेंत कितें आसा गे म्हणून उक्तें करून पळयतात. उक्तें करून पळयता आसतना 3 या 4 दिसां आदी जल्माल्लें एक चेडू भुरगें मरणाच्या तडीर तें आसा आनी बेगीनच तें मरण पावता. स्त्री एक अस्खत न्हय, स्त्री एक सखत, स्त्री अस्खत न्हय, स्त्री एक सखत. जुडिताचें धैर्य येसेराचे विनवणी इस्रायल परजाक सुडका दिता. मोरये वरवीं मात्र जेजू ह्या संवसाराक जल्माक येता. मगदलेनाच्या मोरयेक जेजू पुनः जिवांत जाल्लो पयले पडी दिश्टीक पडटा. आर्काची जुवा म्हणली एक स्त्री एका रैताची दूती सगळे फ्रांस एकठांय करता. जेन्ना मनशाचो अत्विसत अस्मितायेत नासाक पावता आनी लोक कश्टन दगनवन त्या गटारांत आसता आसतना मदर तेरेसा तांकां उखलता, तांच्या जिविताक अर्थ दिता आनी ती मदर तेरेसा जावन बदलता. तकलेंत कांय नातल्ल्या त्या थॉमस आल्वा एडिसनाक ताची आवय शिकयता आनी श्रेश्ठ विज्ञानी तो जाता. तर आज आमकांच आमी विचार करूंक जाय, आमच्या कुटुंबांत आमी स्त्रियांक तुच्छ रितीने पळयता गे, तिच्या वयर आमी हल्लो करता गे, अत्याचार करता गे, कश्ट दिता गे. मनशाची अस्खत काय ते, मनशाचें पातक तें, मनशाची सकत न्हय म्हणलें समजून घेवंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता. चवथ्यान नव्या बेळ्याचो दीस आज. देवान दिल्ल्या बेळ्याक आमी अर्घां दिता. किर्तनगार 145 वाक्य 15 अशें म्हणटा, आमचे दोळे देवाक आमी उबारले, देव आमकां दिसभर तो ग्रास दिता. आमचे दोळे आमी देवाक उबारले आनी देव आमकां दिसभर तो ग्रास दिता. माथेवाच्या अध्यायांत आमी पळयल्यार अध्याय 6 वळी 11 अशें म्हणटा, जेजू म्हणटा तुमच्या दिसपडत्या ग्रास खातीर तुमी मागासय. कश्टां वावरांत आमकां समाधान आसा, कश्टां वावरांत आमकां तृप्ती आसा. हर एकले कश्ट करता आसतना, कश्टांत वावर करता आसतना हर एका कश्टाकी एक मोल आसा म्हणलें दाखोवन दिता. जावं पुरो अब्राहम, जावं पुरो जुझे, जावं पुरो जेजू, जावं पुरो जाकब, जावं पुरो तोबीत, जावं पुरो जोब, हर एक व्यक्ती कश्टान नितीन वावरतात आनी ह्या निती प्रकार प्राणायम प्रकार चल्ल्यार मात्र तांच्या कश्टाक प्रतिफळ आसा म्हणलें दाखोवन दिता. पयशे कशेंय गेल्यार पावना, बरे आनी निती वतान केल्ले पयशे मात्र आमच्या हातांत उरतात, आमच्या कुटुंबाक आशिर्वाद दितात म्हणलें सत जाणा जावंक आज आमी नव्या बेळ्याचो आशिर्वाद आमकां आपोवणें दिता. पंचवें, आज कॅनरा क्रिस्तवांच्या साक्षेचो आनी त्यागाचो दीस. जेन्ना टिप्पू सुलतान कॅनराच्या क्रिस्तवांक धाड घालता, हजारो लोक भावार्था खातीर आपणाचें मरण ते मरतात.
थोडे खानवळ तर जातात, थोडे रानाक धांवतात आणि थोडे मात्र बंदी जावन श्रीरंगा पट्टणाक वेतात. टिप्पू गेल्या उपरांत सगळो लोक थोडे आसले मात्र पाठी येतात. पाठी येत आसतना कितें पळोवचें, सगळे तांणी होगडायला. कितेंच तांचे खातीर ना, तांची भुमी समेत हेरांच्या हातांत आसात. ते कितें करतात, आळाचे जावन त्यांच्याच भूमीर ते काम करतात. जावं परी 3-4 सागोळी ते करतात. शेकी कितें जाता, आपणाच्या कुटुंबा खातीर, आपणाचे कुटुंब वाचोवचे खातीर मुंबय येतात आनी थोडे गल्फाक येतात. आणि अशें आपणाचो कुटुंबाचो त्याग करून आपणाच्या भुमी खातीर, आपणाच्या संस्कृती खातीर, आपणाचे भाशे खातीर ते वावुरतात. आज हांगा बसून आसली आमी, हांव हांगा उबो आसुल्लो त्या भावार्थाच्या, त्या मनशांच्या, त्या मालगड्यांच्या साक्षीचो साक्षीदार. आज तो भावार्थ खंय आसा? आज कुटुंबाक केल्लो त्याग खंय आसा? आज आमची भास खंय आसा? आज आमची संस्कृती खंय आसा? जर हे आमी उखलून धरना तर, भावार्थांत जियेना तर, कुटुंबा खातीर साक्ष दिना तर तांच्या रक्ताचो कितें मोल आसा? तर मोगाचेनो आज आमी कितें करूंक जाय? पयलें, मोरये बरी हर एका संगतींनी देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय. मदर तेरेसाची कलकत्ता थंय आसता आसतना एक युवक येता आनी एक युवक अशें म्हणटा, सगळो संवसार बदलूंक हांवें कितें करी जाय? मदर तेरेसा इतल्यांत म्हणटा, व्हडली व्हडली कामां करी जाय म्हणून ना, धाकटी कामां कर. धाकट्या कामांत देवाक वई म्हणून तूं व्हडले कामां करूंक तूं शकतलोय. दुसऱ्यान कुटुंबाक महत्व दिया. कुटुंब म्हणटा आसतना एक धाकटुलें भुरगें अशें म्हणटा, हांवें सुकोवन पडोन आरसो फुटलेल्या रे, हांव सुरक्षीत आसा म्हणून म्हाका अनुभव जावचो एक ठाणे जावन आसा एक कुटुंब. हांव सुकोवन आरसो फुटोवन पाटीं घरा आयल्या रे, हांव सुरक्षीत आसा म्हणून म्हाका अनुभव करचो एक जागो जावन आसा. कुटुंबांत मोग आसा जंय बेनय, कुटुंबांत सोडदोड आसा जंय हांकर न्हय म्हणलें आज आमची पवित्र सभा आमकां दाखोवन दिता. तिसरें, चेडू भुरग्यांचो दीस, त्या खातीर चेडवांक आनी मान करया आनी तांचें रक्षण दिवया. कोलकाताच्या एका सायकल रिक्षावाल्यान सांगणी अशी आसा, हांव रात दीस हे सायकल सोडटा, कित्याक मुजे बरी सायकल रिक्षावाला जावचें न्हय. हर एका चेडू भुरग्यांच्या त्या जिवितांत आवयचो आनी बापयचो त्याग आसा, तें रगत आसा. जर तांकां आमी मान दिना जाल्यार आमचेंच उणेपण आमी वळखून घेता म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. आमच्या संस्कृतींत पळय जाल्यार महाविश्व झुजू महाभारत जाल्लें एका कारणा खातीर, कित्याक चेडू भुरग्यांक तांचो मान होगडायल्या खातीर. चवथें, हर एका वावराक आमी मान दिवंक जाय. एक रैत अशें म्हणटा, एका शिताची कणशी तो हातांत घेता आनी अशें म्हणटा, ह्या कणशे खातीर 1 म्हयनो हांवें वावर केला, 1 म्हयनो हांव वतांत पावसांत घडना, कितलो गे दीस न्हीद नासतना हांव खळना. हर एका वावराक मान आसा, हर एका वावराक घण आसा, ते आमी उखलून जाय म्हणून आयची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता. आनी पांचवें, आमच्या भावार्थाच्या बोरवोशाच्या क्रिस्तांव जिणेक आमी साक्ष दिवंक जाय. टिप्पू सुलताना तावन बंदडे तावन सुडका घेवन फाटी आसतना थंय आसली एक स्त्री अशें म्हणटा, खंय म्हाका ह्या बंदड्यांत आदार जाल्ले एक व्यक्ती जावन आसा, ह्या एक उद्देश जावन आसा बोरवोशाचें जिवीत. बोरवोशाच्या जिवितांत हांव जियेल्ली, भावार्थ आमी उखलून दवरलो, सदांच आमी मागतले, हांव मोगान आमी सांगात आसल्या, त्या कारणा खातीर आज सुडका लागून आज आमी फाटी आयल्या. तर मोगाचेनो,
आज हो संभ्रम आमी संभ्रम थाना उडास आमी दवरूंक जाय. मोरये बरी भावार्थाच्यो दिवो आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सेमेरा, आमच्या इगज मातेंत उखून धरल्यार मात्र आमी देवाक साक्ष दिता. ती साक्ष म्हजी जावं दी, तुजी जावं दी, आम्हा सर्वांची जावं दी म्हणून ह्या मिसा वेळा आमी सर्व मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्व आम्ही उभे राहून आमचं भावार्थात आम्ही उसारया. सतमंता देवा सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या समिया जो पवित्र आत्म्यावर गर्भे सांभाळलो अवकार मर्यादांक जल्मलो पोंच केला ताका ताणें कस असले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पेलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुत्र जिवान जालो सर्गा सोडलो सर्वचे दार देव बाबाच्या उजव्या बसला तेता जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतालो सतपंता पवित्र आत्म्याक कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण पातकांचे बक्षाणे कुडीचे जिवानपण ससनाचे जिवीत आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, मोरया माय थंय एक कोटोन सोडवणदाराची माय आनी कुर्साच्या सोडवण्याची बळान आमची मागणी सरस्वरा मुखार दवरया. क्रिस्ताच्या बलिदानाद्वारे देव आमकां ताच्या ककुळतेन आनी मोगान आयकता. आमची जबाब मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. कुर्साच्या बुदवंतपणान आनी सायबिणीच्या आदारान पातकांच्या आनी मोरणाच्या वयर क्रिस्ताची जैत धैर्यान परगटोवंक मागया. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. राष्ट्राचे मुखेली न्याय आनी समाधानांतय दिश्ट दवर रचनांक मान दिवन लोकांची खास करून दुबळ्यांची आनी कश्टातल्यांची मान सांबाळच्याक मागया. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. भगेवन कुर्साची जैत आनी सायबिणीचो जल्मा दीस आचरसितना आमी भगेवनपणान मोगान संतोषान देवाचें राज बांदून हाडच्याक मागया. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. कुटुंबा मोरयेमयेच्या भावार्थाच्या आदारपणान आनी क्रिस्ताचो खुरीस एक आशा एकवट आनी दुबावाच्या वेळार घटाय मेळच्याक मागया. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. जे कोण कश्टातात एकसुरपणांत आसात आनी आशा सोडिल्ल्या आसात तांकां भलायकी सवकासाय आनी नवें बळ कुर्सार मारिल्ल्या आनी जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं मेळच्याक मागया. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. भावार्थान आमची खासगी मागणी आमी देवा मुखार दवरया. मागया. मोगाळा बापा आमची मागणी आयक. सर्गीच्या बापा तुवें आमकां मरी दिली तिचे जावन आमचो सोडवणदार जल्मलो. तुवें आमकां क्रिस्ताच्या कुर्साद्वारे सोडवण दिली. आमची मागणी आयक आनी भावार्थान जिवंक बोळ दी. ही आमी मागता सोम्या जेजूच्या नांवी आमेन. संसारात आमचे बोलले आसा जे किते आमचे आधी तुवेंच दिले ओ स्वास सेंचे वारे पावचे ते खान तुझेच देणे दावो
सर्वच गेले जिणे गोवा ओढो ताका सोरो हाडून आयल्या फुला बोला सवे गाणी समर्पिता जेजू आमच्या सोन्या सगी भेटून दिता ताच्या श्वासारकार बदल म्हणून मागता बाबा कितेंच ना या संवसारात आमचे मुळे आसा जे कितें आमचे आदी तुवेंच दिले हो श्वास चलचे वारे गावचे ते कान तुझेच तेणे दाबोटा जरूर आडला सर्वच गेले जिणे म्हज्या भावण आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानतात असले जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रपेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घे देवा आमच्या बापा खुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळा पातकांचे बोक्साने जोडून घेतले हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतले मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेन आमकां उबार म्हूण आमी विश्वासान मागता हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमचे काळजा उबारुया आमी ते सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सरपदवेदरांनी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारयलें रुखांतावन मरण उपजालें रुखांतावन जिवीत उपजालें रुखा वरवीं देवसार जैते वंजालो रुखा वरवीं ताचें भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून खुर्सार जैते वंजाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दळबा तुजी तर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही धणी पवित्र कर आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरोंक सोंसोंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीर वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची
तेच बरे जेवण जाताच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्यांतीन वाचलो. ती आपल्या आशिसान दिली आणि म्हणे, तुम्ही समेस घेयात आणि अंतले पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी ससनी कराराचे हे रगत. पातकाचे बोक्षणे मेळच्या तुमचे पासो आणि समेस मनशा पासो ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करा. भावार्था सोखोड परघटोया. सोनिया जेजू तुझे मोराळा मी समरमता, तुझे पुनर्जीवन कोणा मी परगडता. तुझ्या येड्या सोनिया जेजू आम्ही आत्मिता. बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवानपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो ओंडो आणि सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार घेवन सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासा. जेजू कुडका सेवतेल्या आम्हा समेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवान बापा, जुआव आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवानपणाचो परोसरोन मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां देवशे खातीर मेल्ल्या समेसांक तुझे पळसळती मुखमोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेसांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगेवन जुसे तिचो पती, भगेवन दमदुता आणि सर काळी तुका मानवतेल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सच्या सुखांत आमकां वांटो दी. त्यांचे संग मागीर गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोरये बरी चलत्या जिवितांत दिवो जावन देवाच्या हजरेंत परजळून देवाक महिमा दिवचे आमचे दिवे जावं दी म्हणून मागून जेजून शिकयले मागणे आतां आमी सांगता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दाय कोण या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बागने आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरू अशें अत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळती सर पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल. जिकून तुका शांती दी आनी तुवें एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. स्वामी सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसार
शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमचे काकूत कर देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती दे आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाका पयली आम्ही सर्वां सुभागी सगळ्या तुझ्या म्हणजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली सोनिया तुये काळजार मोजा दुनिया तुये अद्व्यात मोजा सोनिया तुये काळजात मोजा दुनिया तुये अद्व्यात मोजा सोमिया सोमिया तुये मुंड्यार उभार काळ जाते सोमिया सोमिया तुये मुंड्यार उभार काळ जाते उघडला दार कर तो बेडा जा सोडी सोडवण उघडला दार कर तो बेडा जा सोडी सोडवण उडो तू जिविताचो संसारा जीव दिवसो माना जाव सर्गीसो काळजात आमच्या सदांच पिडार करसो सोनिया तुये काळजात मोजा दुनिया तुये अद्व्यात मोजा सोमिया सोमिया तुये मुल्यार उभार काळ जाते उघडला दार कर तो बेडा जा सोडी सोडवण उबडी तू शेळिया सो
आज संजेर 5:30 वरांच्या मिसा उपरांत आमच्या फिरगजेच्या युवा जाणांक मिटींग आसतलें. सर्व युवा जाणांक आमंत्रण आसा. येवच्या आयतारा सप्टेंबराच्या 21 तारखेर बॉम्बे कातोलीक सभेच्या सांद्यांनी आमच्या फिरगजेच्या दोतोर्नीच्या भुरग्यांक ड्रॉइंग आनी पेंटिंगाचो स्पर्धो आसा केला. भुरग्यांनी त्या त्या क्लासीच्या टिचरां कडेन तुमची नांवां दाखल करयेत. हो स्पर्धो फुंक्याक आसतलो. पर्यावरणशास्त्राच्या विशया वयर विशेष एग्जामिनराच्या अंक्याची प्रती इगर्जेच्या भायर कावंटरा कडेन मेळटली. गेल्या त्या आयतारा जमो जाल्लो ऐवज ₹81,802. हें जावन आसा आर्च DSC खातीर. पयल्या शुक्रारा जमो जाल्लो ऐवज ₹13,273 आनी सप्टेंबराच्या 8 तारखेर जमो जाल्ली मोगाची काणीक ₹70,155. देव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर ताची दराळ आशिर्वादां ओतून दी म्हूण मागता. आयच्या फेस्ता खातीर साबार जाणांनी आमकां कुमक्याचो हात दिला. तांकां आमी मानाची वाती वांटतले. हांव पयलें फादराक वाती बेजार करतले आनी वांटतले. तुमची नांवां आपयतना दया करून बेगी येया. नवीन लुईस, Gabriel Mendonça, Joyce Pinto, Albert D'Souza, Sunil Norona, Gred and Shaila, Reggie D'Souza, Xavier Almeida, Richard Fernandez, Janet Castellino, Leah D'Souza, Arta Coutinho, Ronald D'Souza, Aida, Rita Mendonça, Anil Vaz, Jasmine Nair, Grace Pinto, Cynthia Pasha, Wilfred Menezes, Minnie Chadda, Anita D'Souza, Lynette Lobo, Adeline Alfonso, Cecilia Miranda, Merlin D'Souza. सर्वांक उबे रावया. प्रार्थया सोम्या जेजो क्रिस्ता, कुर्सारूम काळताना तुवें बापाक भेटयल्ल्या तुज्या कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसलाय आनी तुज्या कुर्सातावन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरलाय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवे पुनः जिवानपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कालतिकायेन मागता. जेजू तो जियेताय आनी राजवळ चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. तकली बघून जेजूचे आशीर्वाद घेवंक आयती सावया. भगवंत अवकार मरियेचे पूज जावन आसलो जेजू मनशा कुळाची सडवण केली तसो तुमकां आपल्या देण्यांनी भरू. अवकार मरिये उदेशी जिविताच्या रसराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरू.
आज ओंकार मोरयेच्या परबे दिसा तुम्ही संतोष बरयत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरून आणि तुमचे ओंकारी मायेचे मजतीन ससाच्या सुंदरताक तुम्ही सगळी पावो. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू आणि तुमचे देवो आणि तुमचे सदा सासू. वसोनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळोवकार तुमकां सर्वांकी जेजू मोरयेच्या मायेच्या जल्माचो रास रास उल्हास. विश्वाल नेटिव्हिटी ऑफ मेरी. Wish you the same, Father. संतोष बोला उमेर बेसाव देवला तुझ्या जन्मा दिसा मोती माये फुला किती सोबीत काळीच नेटोन आमचे नितळ मोना सवे सन्मान राये. देवाची आवय तू पडव्याची राणी तू संतांची देव तू सर्गी माये कुटुंबाची माय तू अंकवार विस्कड तू भुरग्यांक तुझ्या अंका सांभाळ राणे. देवाची आवय तू पडव्याची राणी तू संतांची देव तू सर्गी माये कुटुंबाची माय तू अंकवार विस्कड तू भुरग्यांक तुझ्या अंका सांभाळ राणे. संसाराक तुझे येणे पोते देवा देणे देवाक मेसवून जोडले सर्गी घेणे. जीवित साधे बोळे शिगुणाचे तुपे क्रिस्ता पाटलाक गेलोय मोगा सवे. देवाची आवय तू पडव्याची राणी तू संतांची देव तू सर्गी माये कुटुंबाची माय तू अंकवार सड तू भुरग्यांक तुझ्या अंका सांभाळ राणी.